when it comes to work for minorities, I आमचे प्राइम मिनिस्टर आमचे 70 crores दिले, 17 कोटी दिले आमचे एक्सपोजिशन गोंयच्या सायड. तशेंच आमचो मनोज भाई पर्रीकर आसलो, लेट मनोज भाई पर्रीकर, मागीर भाशेकर सीएम, तेंकां प्रत्येक काम आसलें. आमी काम केलां चर्चीचें, फेलिक्स एवरी मिस्टर. ओके, मागीर त्या उपरांत आमी मागीर दोस कोटचे, मागीर आमी महिलांचें काम केल्लें आसा. लॉट ऑफ वर्क्स हॅव बीन डन. आमी भेदभाव केन्नाच करूंक ना, पूण आतां इलेक्शन येता लोक उलोवंक लागतात, लोकांक भडकोन उडयतात, ते BJP पार्टी. BJP should be voting out. Better to issue that some fake video. I myself to supply one fake video, keep circulating. And the BJP म्हणतात. त्याच्या शेळो बी काय ना BJP चे घालतात. आमचे mind hospital करतात. Huge numbers. For me, it is a huge number because the love and the support that they have given me. I'm so sure this time I'm going to support our Bahu, Shripat Bahu. And not only that, we talk to the people. Not only support them. I picture eyes on the mother son and say this constituency of constituency, nothing is happening. फक्त बंडला. As Modi, आमचो Prime Modi has given 32,000 crores in 10 years. 36,000 crores almost in that month. And किधर देता तो सगळे काम करता for the state of Goa. Because I mean, भेदभाव cannot policy करू ना. All the schemes they have given to everybody, whether Hindu, brother, sister, Catholic, Hindu, Muslim, सगळे पालन. Central scheme, our shop is central scheme that came to us. When we were given response to the one booth, in one booth there were given 22 from randomly dollars. I'm repeating it again. So, Amata, Ashami country culture and God is now. We should down the memo and you know everything what is happening. Even right now, what our Prime Minister is doing today, we will be able to distinguish. Only myself is rather than the down professor, not the place to and not the government. So, Amata, after the Yana, for the कार्यक्रम असा बहुत हमको मात्र रिस्पेक्ट जाय, म्हाका तुमचो सपोर्ट जाय. बिकॉज सगळ्यांक खबर आसा की आतां हे 2 वर्सांत लोक म्हणटात सर आमी चूक केली, आमी मिस्टेक केली. पळय मिस्टेक जाली कित्याक आय वॉज कंप्लिटली कोणाक ते फुडें येवन कितें आय एम नॉट गेटिंग बॅक. आमी फाटीं पडले पूण हांवें पळय दुख्ख जाता. हांवें लोकांची कामां जायना, लोकांक प्रॉब्लेम जाता. एवरी डे इज ब्रेकिंग न्यूज, सद्दां ब्रेकिंग कितें कॉन्फ्लिक्ट जाता. पूण हांव फक्त आरोप करून नंबर 1 एनी मिस्टेक पीपल सांगतात हांवें एक मिस्टेक केली तेन्ना इनाफ भोंवतालो. इनाफ सगळे सांगताले म्हाका आमचे मुस्लीम भाव सर पुरो ते पुरो म्हणले आमकां सोशल मिडिया हाव द इलेक्शन वॉज देयर टू बॉरो म्हणटा. ओके, प्लीज थँक यू व्हेरी मच. गेली 10 वर्सां तुम्ही BJPचे कामकाज देशात पळयतात. मोदीजीचे काम, नरेंद्रभाई मोदीजीचे काम पळयतात. आमी जवळजवळ 75 वर्सां आपल्या स्वातंत्र्याक पुरी केल्ली आसा. इंडिपेंडंट आमी जाले 1947 नंतर 75 इयर्स आमकां जाली. पण आमी सगळ्यांनी जर बारीक विचार केलो जाल्यार ह्या 75 वर्सांक ह्या कालावधीक आमी खंय तरी आमचो देश खंय तरी बरो फुडें पावूंक जाय आशिल्लो. अजुनूय ह्या देशात प्रॉब्लेम आसात, खूब आसात. परंतु ते प्रॉब्लेम सोडून आमी फक्त पॉलिटिक्सच केले, राजकारणच केलें. काँग्रेस सारको एक पक्ष ज्यांनी कमीत कमी जवळपास 60 आउट ऑफ 75 इयर्स 60 इयर्स जे आसात ते तांणी सत्ता भोगली परत निवडून आयले. सगळ्या तरेच्यो घोशणा केल्यो, वादे केले, परंतु देश हाल्लो ना. तांणी फक्त प्लॅनिंग ह्या देशाक फुडें व्हरपाक जे प्लॅनिंग करूं जाय तें प्लॅनिंग करूं ना. आनी म्हणून हांगसर गरीब जो आसा तो तसोच उरलो, ताची उदरगत जाली ना. हांगसर इंडस्ट्रीज येवपा आशिल्ल्यो, त्या देशान इंडस्ट्रियलायजेशन बरें जावपा आशिल्लें की तितलें फास्ट जालें. म्हणजे जाय तसो विकास जावना, थोडेफार प्रमाणांत जाला. परंतु जेन्ना मनशाक मनाक जेन्ना प्लॅनिंग आसना, चलता लोक निवडून दितात, मेजॉरिटीन निवडून दितात, निवडून दिवप आनी त्या सत्तेचो उपयोग फक्त आपल्या पार्टी लागून
आनी आपल्या फॅमिलीला पण करप अशेंच सगळें हांवें पळयलां. हांव विरोधक म्हणून टिका करिना, पूण स्टील इव्हॅल्युएशन तुमकां देवान हें दिल्लें आसा, तुमी करतात. व्हॅल्युएशन तेजें करप कितें परिस्थिती जाली म्हणटकीर आमच्या वांगडा इंडिपेंडंट जाल्ले कंट्रीज बरेच फुडें पावल्यो. आमी फाटीं कितें उरले आतां जर आमी विचार केलो जाल्यार ह्या देशाच्या बाबतींत खंय तरी हो देश फुडें वचपाक जाय म्हणून मना पासून झटपी जे लोक आशिल्ले सत्तेक केन्ना आयले ना. 1999 वाजपेयीचे सरकार आयले, 98 आयले, पयलीं 13 म्हयने काम केलें ताणें, नंतर 4.5 वर्सां काम केलें. 6 वर्सां वाजपेयीची जी कारकीर्द आशिल्ली तातूंत ह्या सगळ्या डेव्हलपमेंटाचें फावंडेशन घातलें गेलें. आनी जेन्ना 2014 मोदीजी आयले, नरेंद्र भाई मोदी आयले, ताणें निश्चितपणे आमकां राजकारणांत जिखून कितें करपाक जाय, वॉट्स अवर एम, वेर हॅव टू गो, हे सगळे विचार करून आमकां हांगसरल्या आमच्या देशाक ह्या जगात परत एकदां त्या मानाचें स्थान दिवपाक जाय. इंडिया इज अ ग्रेट कंट्री. सेम टायम आमी आयकताले हिस्ट्री आसा, सगळें आसा, सगळें जग आमचे कडेन येताले, सगळें शिकून वताले, हें सगळें जाणात आमी. परंतु आमची ही वेवस्था कित्याक जाली तर कांय योग्य पद्दतीची पयशांची सत्ता चलोवपाक आयले ना आनी ताणें अशे पद्दतीन सगळें केलें. परंतु गेल्या 10 वर्सांक मोदीजी बाय प्लॅन्स आमकां लोक पळय म्हणटाले की हो इंडिया इज पुअर लोकांची कंट्री, इंडिया इज ही खंय तरी दुयेंत लोकांची कंट्री, अशे पद्दतीन आमचे कडेन पळोवपाचो ताचो दृश्टिकोण आशिल्लो. परंतु मोदीजी हे सगळें जें कितें आसा तें काडून उडयलें आनी इंडिया भारत ही एक बरी कंट्री आसा, मल्लाड कंट्री आसा आनी ती खंय तरी आपल्या बरोबर दुसऱ्याचें बरें चिंतता, करपाचें चिंतता, दुसऱ्या देशांत मदत करता, अशी तरेची एक छाप जी आसा ती मोदीजीन सगळ्या राष्ट्रा बरोबर आपले संबंद जोडले. आनी देशाची उदरगत पयली गोश्ट म्हणजे हो की देश चलप म्हणजे देशाचो प्रत्येक मनशाचो विकास करप आनी तो विकासासून कितें स्किमीच्या माध्यमातून लोकांक गरिबांक गरिबीच्या भायर काडपाचो प्रयत्न केलो. ह्या देशांत इंडस्ट्री हाडपाचो प्रयत्न केलो. ह्या देशांत जे कितें कमी आसा, एअरपोर्ट 75 आशिल्ले, आज एअरपोर्ट 150 एअरपोर्ट जाल्ले आसा. रेल्वे सारके आसूं खूब सुदारणा जावंक जाय, तितल्यो सुदारणा केल्ली आसा. हांगा स्टार्टअप स्टँडअप सारके जे इंडस्ट्रीचे हे ग्रूप जावंक जाय ते ग्रूप जाल्ले आसात. आनी अशे तरेन आज खंय तरी आमी नवे कितें तरी करचे आसा. तुमकां खबर आसतली कोविड-19 आमी 2 वर्सां आमकां त्रास जाले सगळ्यांक. केन्नाच आमच्या देशांत वॅक्सिनेशन जावं नाशिल्लें कसल्या रोगाचें. आमी फॉरेन कंट्री कडल्यान वॅक्सिनेशन 10-15 वर्सां नंतर आमकां मेळटालें. परंतु मोदीजीन सायंटिस्टांक रिक्वेस्ट करून तांकां वॅक्सिनेशन करूंक लायलें आनी आमच्या सगळ्या 130 करोड लोकांक वॅक्सिनेशन दिवन ते वॅक्सिनेशन एक्सपोर्टूय केलें, भायल्या देशांकय मदत केली, भायल्या देशांतय सगळ्यो गोश्टी जाल्यो. सांगपाचो हेतू असो एक विजनरी प्रायम मिनिस्टर आमकां सगळ्यांक मेळ्ळो आनी तांणी हें सगळें आज फुडें व्हरपाचें. देशाचो विकास ज्या पद्दतीन केलो, डेव्हलपमेंट कितें जाय आमकां. हेजे म्हणल्यार आमची कंट्री आशिल्ली, ब्रिटिशांनी बांदिल्लें पार्लमेंट आशिल्लें, परंतु थंय बसपा सारकें मेळनाशिल्लें. एक नवें पार्लमेंट बांदलें. एक भारत मंडपम म्हणून व्हडल्यो ह्यो मोठे कॉन्फरन्सीस घेवपाक भारताक आमच्या इंडिये कडेन जागा नाशिल्ली आनी त्यामुळे लोक फॉरेनांत खंय तरी अशे तरेचे प्रोग्राम करताले की भारत मंडपम म्हणून दिल्ली प्रगती मैदानाचेर एक बरो जगान सगळ्यात व्हडलो असो हॉल बांदला, तातूंत सगळे तरेच्यो सुविधा उत्पन्न केल्यो आनी खंयचेच कंट्री सगळ्यात जे प्रोग्राम करता ते पळयता. सांगपाचो हेतू तेच हांव एग्जाम्पल सांगता. अशे तरेन देशातून जे कितें आमच्या देशाक जाय, आमचो देश डेव्हलप्ड देशाक ह्यो ज्यो काही गोश्टी एक करता, मोदी फुडें वता आनी त्याच बरोबर सगळ्या राज्याचो विकास सुद्दां मोठ्या गतीन आज सुरू जाता. आमकां खूब खुशी भोगता की आज गोंयची सुद्दां उदरगत जशें गिल्यान मामा म्हणटे प्रमाणे 36,000 करोड रुपीज आज गोंयांत सेंट्रलाक आमकां मेळ्ळे आनी म्हणूनच आमी 6 लेन हायवे, ब्रिजेस, ओव्हरब्रिजीस, जुवारी ब्रीज, मांडोळी जे कितें जाय, मागीर तळपणां काणकोणां ब्रीज म्हणून बरे रस्ते केले. आनी जेन्ना रस्ते बरे आसता तेन्ना आपल्या राज्याचो विकास बरो जाता आनी ह्या हातूंतल्यान ज्यो ज्यो काही आमचे प्रॉब्लेम आशिल्ले ते प्रॉब्लेम सॉल्व जाले. आनीकूय काही आसात ते हळूहळू निश्चितपणे जातले. जी डिपार्टमेंट्स तुमकां खबर आसा की त्या डिपार्टमेंटाक ती डिपार्टमेंटाक ट्युरिजम वाडपा लागून आसतलें. हांव म्हाका खूब खुशी भोगता की ह्या ट्युरिजम मिनिस्ट्रीच्या माध्यमातून गोंयांत खुबशीं कामां आमकां करूंक मेळ्ळीं. सांगपाक गेलो ह्या वर्सा आमचें ओल्ड गोवा एक्सपोजिशन आसा. हांव 2014 ट्युरिजम पर्यटन मिनिस्टर आशिल्लो.
आणि म्हाका खुशी भोगता की हांव ज्या जाग्यार रावता ओल्ड गोवा त्या ओल्ड गोवा जे एक्सक्लुजीव जे कितें सगळें डेव्हलपमेंट करता ताका हांव दिल्लें सांगपा हेतू जे डिपार्टमेंट म्हाका मेळ्ळें तुम्ही जाणात हांगा हांव जेन्ना हेल्थ मिनिस्टर आशिल्लो हेल्थ मिनिस्ट्री आसतना एक आयुष मिनिस्ट्री म्हजे कडेन आशिल्ली आनी हेल्थी आशिल्ले ह्या दोनूय मिनिस्ट्री उपयोग हांवें गोंया खातीर केलो तुम्ही पळयता धारगळा ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेदाचो 305 crore प्रोजेक्ट तो सुरू केलो आणि जो कोविड काळ सुद्धा काम करून तो प्रोजेक्ट आज चालू झाला आसा लोकांक तेजे फायदे मेळटा त्याचबरोबर बांबोळेचे एलोपॅथीचे सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नाशिल्ले आम्ही गोंयांत एम्स मागताले पण एक येदे व्हडलें हॉस्पिटल आसा तें केली आणि काल सुद्धा एक बरी गोष्ट तुमकां सांगता मिनिस्ट्री आसतना सगळे आमी गेले वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट हांगा दोनापावल हाडले मागीर मुरगांव पोर्टाचे 2 जेटी बांदल्यो टुरिजमा खातीर एक मोठो प्रोजेक्ट 300 crore प्रोजेक्ट चलता ते सगळे रेस्टॉरंट स्विमींग पूल इमिग्रेशनाची वेवस्था ही पोर्टारच जावचें म्हणून काम चलता इन्कम टॅक्स आसता इन्कम टॅक्साची ऑफिसां आमी केली आनी त्या खातीर क्वॉर्टर्स दिले आनी सगळ्यांत मोठी गोष्ट म्हणल्यार आज जे जो विकास हांगा गोंयांत दामोदर तो विकास करपाचें काम मोदीच्या हाजेनुसार ताच्या हेल्पान आमी सगळे करीत आसात एक गोष्ट सांगता तुमी कितें की आज तुमी जाणात हेल्थाचेर आमी चड इल्लो भर दिला हेल्थ एंड एज्युकेशन हेल्थ जर बरें आसलें जाल्यार आमचे प्रत्येक आमी प्रयत्न करप तातूंतलो एक भाग म्हणून हांवें मिनिस्ट्री डिफेन्स मिनिस्ट्रीक आसतना आमचें कॉर्पोरेशन आशिल्लें भेल म्हणून भारत हेवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड म्हणून ताजे कडेन हांवें 250 crore घेवन एक बस तयार केल्या आनी ती बस जर पयलींच गेल्या म्हयन्यात GMC कडेन सोंपून गेल्या तातूंतल्यान कॅन्सर डिटेक्ट करपाचें स्क्रिनींग करपाची सगळी मशिनरी व्हडले भशेन बसयल्ली आसा कारण लोक कितें करतात की कितें जालें जाल्यार आंगार काडटात वचना बेगीन हॉस्पिटलांत आनी कॅन्सर सारको रोग असो आसता की तो जर बेगीन डिटेक्ट जालना तर सेकंड स्टेजीक पावलो थर्ड स्टेजीक पावलो की पेशंट आमच्या हाताक मेळना आनी अशे खातीर ती बस अशी करतली आतां की प्रत्येक गांवां लोक जरी हांगा येना तर प्रत्येक गांवां वचून सगळ्यांचे स्क्रिनींग करून चेकिंग करून जो पेशंट मेळटा तो ताका ट्रिटमेंट सुरू करप अशी वेवस्था केल्ली हांव इतलेंच तरी सांगलें की गोंयांत जें कितें आमी डेव्हलपमेंटाक जें जें कितें उल्लेख वा लेवल केलो जवळ जवळ 1200 प्रोजेक्ट आमी गेल्या 24-25 वर्सां घेतले तातूंतले 1100 एप्रोक्सिमेटली कंप्लीट केला 100 उरले आनी कांय कोवीड काळ आमी 2 वर्सां काम करूंक शकला काम सुद्दां पेंडींग आशिल्लें पण येणारे 500 म्हयन्यात ते सगळे कंप्लीट जातले सांगपाचें हेतू तातूंतल्यान जवळ जवळ मेजर कंपोनंट जे आहे प्रोजेक्टाचे दिल्ले 1211 प्रोजेक्ट कंप्लीट जाल्यात तातूंत 91 कम्युनिटी हॉल हाजेपेक्षा डबल असे प्रत्येक गांवांत प्रत्येक पंचायतीन डिमांड करप तांकां बांदून दिले त्यानंतर आमी सिमेंट्री बांदल्यो क्रिमेटोरियम बांदले जवळ 72 क्रिमेटोरियम बांदल्यो त्याच बरोबर पयलीं जे आपल्याले की क्रिमेटोरियम बांदपाक आमचें हें सांगलें सिमेंट्री बांदपाक पयलीं भाटी चर्चाची एक आमी बरी सुंदर पैकी बांदून दिली मागीर देवरा चर्चाक बांदली मागीर पेंडे चर्चाक बांदली अशी तरेच्यो अशे सिमेंट्री सुद्दां आमी डिमांड आमकां रिक्वेस्ट आयलो तो आमी बांदून दिलो तो सगळ्यांक समान बरोबर जो विकास जो आसा तो सगळ्यांक जावपाक तेचे धर्म हे न हें करता सगळ्यांनी अशे पद्दतीन विकास गोंयांत तेजे आनी अशे कलेक्टर लिस्ट आसा प्रोग्रामाचेर ताका सेंट्रलाच्यान जो एमटी फंड घातल्यान इल्ले पयशे ते कशे खर्च केले एक प्रोजेक्ट कितले टेंडर कितले पयशांचे टेंडर जाले सगळे डिटेल आसा तोंडान उलयलें म्हणून कांय जाणा तुमी लोक जाणा जो जो प्रोजेक्ट पंचायतीक मागलो मागीर ताजे नंतर स्कुला खातीर चड खर्च केलो 40% जे हें आसा ते स्कुला खातीर दिले कारण येणारी पिढी आमची बरी शिकून बरी जावं दी त्या फुडल्या आपलो देशाचो भार जो आसा तो आमच्या खांद्यार पायतले आपल्या खांद्यार दवरतले आनी बरे तरेचे नागरीक जातले म्हणून स्कुला खातीर इन्वेस्ट केलो तांकां बिल्डींग बांदून दिल्यो क्लासरूम बांदले लॅबोरेटरीज दिल्यो तांकां कंप्युटर लॅब दिल्यो तांकां स्कूल बसीस दिल्यो आनी तरेतरेचे जे कितें आसा ते आमी वाडयले आनी अशे तरेचे स्कुला खातीर आमी दिले आनी गांवांत जो जो प्रोजेक्ट म्हणून इलेक्ट्रिसिटी स्ट्रीट लायट आसतली ल्हान पूल आसतले काय थोड्याशा प्रमाणात काही गटाराची गरज आहे अशा जाग्यारूच गटार बांदली आणि सगळ्या तरेचे असे बालवाडी बांदल्यो आणि तरेतरेचे अशे तरेचे प्रोजेक्ट आमी ताका करून दिले म्हाका खुशी भोगता हे सगळें जालें तुमच्या सगळ्याच्या आशिर्वादामुळे पंचायतीच्या सरपंचाच्या पंचायतीच्या सहकार्यामुळे तांणी खूब प्रयत्न करून अशे बऱ्यात बरे प्रोजेक्ट आपापल्या पंचायतीन करून घेतले काही पंचायती कदाचित आमचे कडेन येवना आसतले उरले आसतले चुकून आसतले ते परंतु येणाऱ्या काळात जर संधी मेळ्ळी तर निश्चितपणे त्याही पंचायतीन उरिल्ल्या थंयच्यान आमचें काम जातलें आणि म्हणून आज आमी परत एकदां ज्या पद्दतीन आज देश
मोदीजी प्रायम मिनिस्टर म्हणून देशाचो विकास करता, तर परत एकदा प्रायम मिनिस्टर आमकां करपाक जाय अशी लोकांची मागणी आसा.